घेऊन कुर्साचे कुरवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाची उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा की साम चॅप्टर 16 वर्स 5 बापुरबायचें म्हणजे कीर्तन जावन आसा तें कित्याक म्हणल्यार रे दाविदाचें कीर्तन बापुरबायचें कीर्तन त्या स्वतार म्हणटा की पळय सर्वेस्परा तुंस मुझे दायज आनी परतून म्हणटा तुंस मुझे पात्र तुज्या हातान आसा म्हजें अद्रश्ट तुज्या हातान आसा म्हजें अद्रश्ट बापुरबायचें कीर्तन कित्याक लागल्यार म्हाका मस्त मोगाचें कीर्तन जावन आसा तें. तशेंच परतून म्हणटा की पळय साम चॅप्टर 16 वर्स 8 पळय सर्वेस्परा हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव सर्वेस्पराक दवरता. आनी परतून म्हणटा की म्हज्या उजव्याक तो आसा हांव केदींच हालचो ना. हे एक्सपिरियन्स ह्या शुक्राच्या दिसा हांवें आनी तुवें करूंक जाय. पळय म्हज्या मोगाचेर दाविदाचें कीर्तनां दाविदाचो अनुभव पळया दाविदाचो अनुभव पळया म्हणटा की पळय वर्स 8 सर्वेस्परा हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता सदांच म्हज्या हर एक घडी हांव सर्वेस्परा म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरता. मुखार म्हणटा की म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. हांव हालना कित्याक तो म्हज्या सांगाता आसा तो म्हज्या लागीं आसा म्हज्या थंय तो जी येता त्या खातीर हांव भिवचो ना या काव जेवचो ना. तो म्हजो आदार तो म्हजो आसरो. ते परतून साम 18 पळय 18 वर्स 1 पळय सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तूं म्हजें बोळ कित्याक तूं म्हजें काडप तूं म्हजें कोटे तूं म्हजो सोडवंदा तूं म्हजो देव त्या खातीर हांव सदांच तुका शरणा येता. म्हज्या मोगाचेर परतून म्हणटा साम 18 वर्स 6 पळय म्हज्या आकांत हांवें सर्वेस्परा उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो. ह्या सकाळीच्या वेळा ह्या शुक्राच्या दिसा जण नेकल्यांक तुमचो ताळो आयकतलो देव आज तुमच्या सांगाता आसा. त्या खातीर दैर सांडिनाका जावं फ्रो दैर सांडच्यातलें सिट्युएशन आमच्या जिवितांत येता. कावचे न्ही हस्कत कर आमचे जैत वर्ते रावता
कित्याक म्हळ्यार नाडटालो हर एका दिसा आमकां नाडूंक आमच्या भोंवतणी तो भोंवून आसता. हर एकला वय जैत वेळा जेजू जावन आसता. जेजूक ह्या सगळ्या सरकार आनी संवसाराचेर बापान सर पदवी जेजूच्या हातान दिला. ताणें जैत वेळा तो जैते वंत जावन आसा. जैते वंता सांगाता आमी रावल्ली वय जाल्यार मेटाक आमी जैत अनुभव करून घेता. कित्याक त्या खातीर जैत जेजूच्या घेवन कुर्सां आमचो जैताचो गुर्त जावन आसा तूं. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेरू हे शुक्राच्या दिसा जैत हांवें आनी तुवें अनुभव करूंक जाय. हे कांतारान म्हणया आमी प्रत्येक तरान चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका, चड आनी चड जेजू तूंच जाय म्हाका म्हणून. कित्याक म्हळ्यार आज हांवें वाचलें साम चॅप्टर 16 वर्स 8. सर्वेस परस हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. जावं फुरो खंयची चलवण येवं दी, खंयचे कश्ट येवं दी, खंयची दूख येवं दी, खंयची इरार येवं दी, खंयची बेजार येवं दी, हांव हालचो ना. कित्याक तो म्हज्या उजव्याक आसा, तो म्हज्या लागीं आसा, म्हज्या सांगात आसा. हर एका समस्येक तो म्हाका निवारता. चड इतली उसान मनीस आयचे आसा. चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका जेजू. ह्या संवसाराच्या मोगाचेर चड तुजो मोग म्हाका जायचे. इवन खंयच्याय वस्तूच्या मोगाचेर चड तुजो मोग म्हाका जायचे. आनी तशेंच तूं जाय म्हाका जेजू हर एका दिसा, हर एका वेळा, हर एका घडये. म्हणून उसान म्हणया वेळार तुजो मोग जाय म्हाका, चड आनी चड जेजू तूं जाय म्हाका. म्हणया चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका, चड आनी चड जेजू तूं जाय परतने पटी. चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका, चड आनी चड जेजू तूं जाय म्हाका. अर्गा जेजू, अर्गा तुका वंदन जेजू, वंदन तुका. अर्गा जेजू, अर्गा तुका वंदन जेजू, वंदन तुका. चड आनी चड, चड आनी चड तुजी दया, तुजी दया जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी काकूळ जाय म्हाका. चड आनी चड विश्वासान म्हणा तुजी दया जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी काकूळ जाय परतने पटी. चड आनी चड तुजी दया जाय म्हाका. चड आनी चड तुजी काकूळ जाय. अर्गा जेजू, अर्गा जेजू, अर्गा तुका. महिमा जेजू, महिमा जेजू, महिमा तुका, महिमा तुका. अर्गा जेजू, अर्गा जेजू, अर्गा तुका, अर्गा तुका. महिमा जेजू, महिमा जेजू, महिमा तुका, महिमा तुका. त्या जेजूक अर्गा देवया. कित्याक पळय बापूरबाई जेवता. चड आनी चड तुजी दया म्हाका जाय हर एका दिसा. चड आनी चड तुजी काकू जाय म्हाका जेजू. आज म्हणा चड आनी चड जेजू तुजो मोग म्हाका जाय, म्हाका जाय, म्हाका जाय. चड आनी चड जेजू आज तूं म्हाका जाय, तूं म्हाका जाय. आज त्या जेजू सांगात रावया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया, ताका आमी अर्घ दिवया. हांव सिंथिया पिंटो म्हजे दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजे धूव हायस्कुलाक गेल्या उपरांत एग्जामी टायमार ताका न्हीद पडनासली. कितले दीस एग्जाम आसा तितले दीस ते टेन्शन करतले आनी सगळी रात ते भोंवन पाशार करतले. 10वेच्या एग्जामी टायमार ताणें सीक पडोवंक सुरू केलें. हें पळोवन म्हाका मस्त बेन दिसलें. तवळ म्हाका डिवायन मर्सीचें लिंक मेळ्ळें आनी हांवें पिटिशन घालें.
आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. हांवें रिफीट केलें आनी म्हजे दुवेकी दिले. ताच्या उपरांत ताची भलायकी बरी जाली. एग्जामे टायमार हर एक रात ताका बरी न्हीद पडल्या आनी तें डिस्टिंक्शनार पास जाला. देवाक जावं अर्गां, स्तुती, महिमा, आराधन. तशेंच ताच्या खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या विश्वासी देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या उपकाराक हांव देवाक अर्गां दितां आनी म्हज्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता. हांव भायर वचूंक विजाक ट्राय करनासली. हांवें ट्राय केल्ले सगळे कडेन हांव निराश भोगून आसली आनी म्हजे रीण कार्ड बरयल्ले पयशे पुरो वेस्ट जाले. अशें हांव भायर वयची आशा सोडली आनी गांवांत कितें बिझनेस घालूंक चिंतलें. म्हजी माम्मी सदांच मिसाक वेताली आनी ब्रदर प्रकाशाचें डिवायन मर्सी मागणें आयकताली. एक दीस म्हज्या कानांत हें मागणें पडलें पूण हांवें नेग्लेक्ट केलें. सदांच हें मागणें माम्मी आयकताली देखून म्हाकाय आयकूंक पडलें. हांवेंय हें मागणें पर्सनली म्हज्या मोबायलांत हांव आयकूंक सुरू केलें आनी मागणें आयकलें. एकच म्हयन्यान म्हजें भायर वयची विजा आनी तिकीट आयली आनी हांव भायर पावली. घरची परिस्थिती लागून म्हज्या भावाकी भायर व्हरची आशा म्हज्या मनांत आसली. ती आशाय म्हज्या सर्वेस्परा देवान निराश जावंक दिनासतना तो 2 मंथां भितर हांव आसल्या जाग्यार येवन पावलो. लोकांन म्हणल्या वायट उतरांक हांव सांपडनाशें. म्हाका देवान कुमक केल्ल्याक अर्गां जेजू तुका, होगलाप जेजू तुका, स्तुती जेजू तुका, आराधन जेजू तुका. हालेलुया, हालेलुया, आमेन. जणकली ह्या सकाळीच्या वेळा 5 बसोवणी उसारया आनी जणकली विस्वासाने वेळा मगी म्हणया. जेनेसिस चॅप्टर 28 वर्स 15. पळय हांव तुजे संगता आसा, खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळटलो. एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 14. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. ड्यूट्रॉनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 14. तूं हे सर लोकांचे चड आशीर्वादीत जातलोय. ड्यूट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8. तुझ्या पोटाचेर आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशीर्वाद घालतलो. जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतलो. परत हांगाची 2 टेस्टमनी आयकुया. त्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया. हांव तारा देवान म्हजी थंय केल्ल्या व्हड उपकारा खातीर म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. सुमार तेंपातावन हांव इस्रायल वचूंक म्हूण प्रयत्न करन आसलें पूण देवाची कुशी मांडावळ म्हजे पासून दुसरेच आसलें. हांव इस्रायल वयच्या बदलाक UAE आयली आनी कामाच्या सोदनेर लागली. मस्त कश्ट जाले, सारकें काम मेळोंक ना. त्या देखून हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें. तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करन आसलें. आतां म्हाका बरें काम मेळ्ळां. ह्या वर्त्या आजापा खातीर हांव म्हज्या धन्या देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरी भलायकी दिवन सांबाळून दी आनी तांच्या मिसांव कामांत सांगात दिवन दी म्हूण मागतां. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, स्तुती जेजू. हांव लोरडतावन उलयतां. म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी धूव 10थान शिकतना मस्त कस जातालें. एग्जाम बरयतना सगळें विसरतालें. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर धाडलें आनी आमी सदांच म्हणूनच आशिल्ल्या. आतां म्हजें भुरगें बऱ्या मार्क्सांनी पास जालां. येदे व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. थँक्यू जेजू. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचें उतर म्हणटा की म्हज्या मोगाचें न्हू. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13. हर एका दिसा एक बसवणेचे वयर ध्यान दिया. जेन्ना देवान बसयलां ते आमच्या जिवितांत तो करता. जेन्ना बसवणी आमी नियाळटा आसतना देवाच्या गोंड मोगाचो आमी अनुभव करूंक शकता. म्हळ्यार देव विस्वासी आनी सगळें तो करता. तर आज हांवें म्हज्या सुम्यागेर रावूंक जाय म्हणलें आमच्या मतींत येतालेच. पळय म्हणजे जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 एगडी वाचया आमी. मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर, तुमकां समाधान मेळच्या खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संगती हांवें तुमकां सांगला. म्हजे तें आज तुमकां समाधान मेळच्या खातीर. त्या खातीर म्हणटा की जेजू जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 जायते वेळा आमकां बायट आसा वर्ड्स. समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता. त्या खातीर जेजू म्हणटा की म्हजे तें तुमकां समाधान मेळच्या खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. म्हणल्यार
जेजू थंय समाधान मेळचे खातीर म्हणल्यार समाधान जेजू थंय मात्र आसा. कित्याक म्हळ्यार समाधानाचो दातो तो जावन आसा. जॉन 14:27 म्हणटा की समाधान तुमचें तें हांव दवरून वता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत काडूंक नजो, दुखेस्त आसूंक नजो, कावच्यो नजो, बेजारे बगूंक नजो. कित्याक हर एक दिसा म्हजें समाधान तुमी एक्सपिरियन्स करूंक जाय. कित्याक म्हणल्यार ह्या संवसारांत हांव आसता आसतना दूख, हिराराय, अडकळ्यो, उण्यापण सगळें आयले. हे सगळ्याचेर हांवें जैत वेला. हे सगळ्याचेर हांवें जैत वेला. हे सगळ्याचेर हांवें जैत वेला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज प्रॉब्लम्स येवचे वर्ते न्ही, येते रावतात. दर्या लारा उसामळ जाल्ल्या बरी एक येते रावतात. आतां परतून कोवीड एक सायडी वाडते आसा, येते आसा जाल्यार जर तुजी दिश्ट ते जेजूचेर कंटिन्यू आसा, ते जेजूचेर दृढ पातळी आसा, खंडीत जावन ही लारां आमकां लागची ना. कित्याक देव आमकां राखून वता. जकार्या 2:9 म्हणटा की हांव जातलो तुज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर आनी म्हजी महिमा तुजे भितर आसा. त्या खातीर जफान्या 3:17 म्हणटा की हांव जैत दितलो, झुजारी जावन आसा. हर एक वस्तूचेर हांव तुका जैत दिता. एक्सोडस 14:14 म्हणटा की हांव जैत तुका हर एक दिसा दिता, कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा. परतून पळय देवाची तर म्हणटा की ह्या संगती हांवें तुमकां सांगल्यात, संवसारांत तुमकां खंत बेजारे आसतलीत. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतली. संवसारीन तुमकां खंत बेजाराय आसतली. खंत बेजारे आसतलीच. चिंती नाकात की आज आमी इतले मागणे करता आमकां खंत बेजार ना. ह्या संवसारांत खंत बेजार आसतलीत. तुमी खंत बेजाराचे दिश्ट घाल्ली वयस जाल्यार आज हात दुखता, पयशांची उणटा तातूंत तुमी दिश्ट घालून बसल्यार खंडीत जावन मागीर ते सांपडात. हांव त्या खातीर नेग्लेक्ट करा, सण सडा. आमची दिश्ट ते जेजूचेर कांसोवया. पळय म्हज्या मोगाचेर परतून म्हणटा की हे संवसारांत तुमकां खंच बेजार आसतलीच, पण धैर्य घेया. ह्या वळीचेर तुमी भरोसो दवरा. ह्या संवसारांत आज कोण आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, बिजनेस लॉस, लाखांनी तुमकां सतयला, पयशांनी फसयला, आज तुमचें नांव पाड केलां, तुमकां सकयल घाला. आज जांफ्रो खंयची वस्त तुमचे जैत वर्ते आसा जाल्यार आज देवाचें उतर म्हणटा धैर्य घेया, धैर्य घेया, धैर्य घेया. परतून म्हणटा की हांवें संवसाराचेर जैत वेला. हांवें संवसाराचे जैत वेला. हांवें संवसाराचे जैत वेला. जेजू म्हणटा हांवें संवसाराचेर जैत वेला. हांवें ह्या सगळ्या वस्तूचेर हांवें जैत वेला. बापान सर पदवी म्हज्या हातान दिला. हांव ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमच्या सांगाता आसतालोच, आसतालोच, आसतालोच. हांवें संवसाराची जैत वेला. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या कश्टाचेर न्ही, जांफ्रो पयशाची समस्या आसा, काम ना, ध्यान दिनाका त्या वस्तूचेर, ध्यान दिनाका. आज जैत वेल्ल्या आमच्या सुम्या सडवंदाराचेर आमची दिश्ट कांसोवया. डेफिनेटली आमकां जैत तो जेजू आमकां लाभोवन दितालोच. परतून म्हणटा पळय म्हज्या मोगाचे न्हू साम चॅप्टर 23:4 कित्याक हर एका दिसा आमी दुखांतल्यान पाशार जावन आसाव, आमी रडोन आसाव, आमी खंगाल जावन कावचेणेंत जावन आमी पाशार जावन आसाव जाल्यार आमकां आसा एकलो देव आमकां आदार दितलो, आमकां बुजयतलो, आमकां राखून व्हरतलो, आमकां सांबाळून व्हरतलो. त्या देवाचेर आमी विस्वास दवरूंक जाय. पळया साम 23:4 म्हणटा की काळक्या फलक्यांत हांव सलान तरी, काळक्या फलकान कश्टान दुखान हिरान बेजारांत हांव सलान जाल्यार हर एक म्हज्या माथ्यार वोचे घेवन सलान जाल्यार परतून उडास दवरा. आज कितके भावणी 90% भावणी आमी हे कश्टांतल्यान भितर सरते आसाव, हे कश्टांतल्यान सोलोन आसाव, हे कश्टांतल्यान पाशार जावन आसाव. विंगड कश्ट आमच्या जिवितांत जैत व्हरून त्या कश्टांतल्यान पाशार जाते आसा. आज देवाची उतार म्हणटा की पळया सलान तरी कसलेंच वायटाक हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय, तूं म्हजे सवय आसाय. हे कश्ट म्हाका इम्पॉर्टंट न्ही, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. प्रत्येक कीर्तन भोवापूर बायन उडास करा. साम 23 वासाके दाळारी, कित्याक भोवापूर बायन म्हणटा पळया हांव काळक्या फलक्यांत हांव सलान तरी कसलेंक वायटाक हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दिता. हर एक दिसा तूं म्हाका धैर्य दिवन आसाय. आज खंयच्या वस्तूंतल्यान तूं पाशार जावचें इम्पॉर्टंट न्ही,
पाशार जाता आसतना तुका उकलंदरच्या त्या देवाचेर आज नदर लाय. तो खंडीत जावन हर एक दिसा तुका जैत लाभयतलो, बोळ लाभयतलो आनी तुका आदार दितलो. एकडीभर आमच्या दोळे धांपया म्हज्या मोगाचे न्हू आनी माग्या प्रत्येक तरान त्या सुम्या लागीं काळक्या फालक्यान हांव चलां तरी तूं म्हज्या सोबे आसाय आनी म्हाका राखून व्हरताय. आमचो हात आमच्या काळजान दवरया. मोगाळा जेजू, आज आमचें जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता. म्हजें काळीज, म्हजें मौन, म्हजें जिवीत आज सुम्या, आज प्रत्येक तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर, अनॉयंट कर आनी ब्लेस कर. सुम्या, आयच्या दिसा कश्टांतला, दुखांतला, इरांतला, बेजारांतला, पाशार जावन वेता आसतना तुजो हात म्हाका आदार दिता. मात्र न्ही, म्हाका जैत लाभयता. जेजू, आज मुझे दया देखील मुझी काकूत कर. सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवार. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, आयसीयूत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मरणाचे तणेर आसा, स्वास करून लंग्साचे प्रॉब्लेम जाला, कोविडाक सांपडल्यात, कितल्यो बाबड ल्हान भुरगीं कोविडाक सांपडला. राखून व्हर जेजू, तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू. सोम्या, ह्या पिडेचेर आसवे जैत वेले, ही पिडा आमकां कांयच करूंक शकना. जेजू, तुजेर विस्वास दवरता. सोम्या, तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळ दवरतलो आनी म्हाका राखून दवरतलो. कित्याक तुवें म्हणलें भियानाका हांव तुमच्या सांगात आसा म्हणलें. जेजू, हे मारेकार वायरस तर आमकां सुटका लाभय. कोणा कॅन्सर आसा, कोणाची किमो आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाची ॲडमीट जावचेर आसा, कोणाचे रिपोर्ट वचचेर आसा, प्रत्येक तर कोणाची सलवणी आसा, लॉन आसा, पयशांची समस्या आसा, रीण आसा, कावचिणी आसा, बेजार आसा, इरार आसा, कोणाचे पैण आसा, पयले आसा कामाक वचचेर आसा, आज कामात जायते समस्या आसा, बॉसाचे कश्ट आसा, पयशे फावतलो दिना जाफरो, हे सगळे समस्या आज तुज्या मुखार उबारून आमी जण एकले मागता. जेजू, आज आमच्या जण एकल्यांची काकूत कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. जण एकले म्हळ्यार चड आनी चड पवित्र आत्मो जाय म्हाका, चड आनी चड तुजी कृपा जाय म्हाका म्हणून म्हणया वळार. चड आनी चड पवित्र आत्मो जाय म्हाका, चड आनी चड तुजी कृपा जाय म्हाका, चड आनी चड पवित्र आत्मो जाय म्हाका, चड आनी चड तुजी कृपा जाय म्हाका. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचे न्हू आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे 24, 25, 26 आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. जायत्या कोणें बूक केला, थोडीच नांवां बाकी उरलात. कोणाकी इंट्रस्ट आसा, मौन आसा, हे 3 दीस तुमी सांगत रावचे मौन आसा आनी प्रत्येक तरान ताचें उतर आयकून आनी चड आमी बळोवन जायचेर मौन आसा. तुमी वेगीच 9702957091 तुमी मेसेज करी येत. आज शुक्राचो दीस म्हज्या मोगाचे न्हू आनी कोणाकी फास्टींग करूं, शनवार आनी आयतारा फास्टींग करूंक आसा, वेगीच आमकां नांवां दिया आनी बरें करून मागया. आमी कितली भाव भयणी ह्या फास्टिंगान एन्जॉय करनासा. हजारांनी भाव भयणी नांवां दिला. तो जेजू व्हरत्या सक्तेन, व्हरत्या कृपेन, व्हरत्या पदवेन तो तुमकां भरूं दी. आज म्हणा सण एकलें उठतना बसतना भायर वेता आसतना चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका, चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका. कंटिन्यू म्हणा. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. आशिर्वाद तुमचो दीस जेजू फाव करून दी. आमेन. हांव एनी फर्नांडीस, हांव मालवण सिंधुदुर्गासून उलयतां आनी हांव म्हाज्या पुताची एव्हरेस्टाची साक्ष दितां. म्हजो पूत 37 वर्सांचो आसा आनी फाटल्या 4 ते 5 वर्सान ताका मानेचो जायतो त्रास जातालो. सायटीक मान हालोवंक जायना हालीं. डॉक्टराची वखदां आनी जायते उपाय करूनय ताका गूण पडना आसलो. आनी हे भाशेनूच आसतना डॉक्टरांनी ताका MRI करूंक लायलें आनी मानेचे वयर कानाच्या फाटल्यान ताका एक नस डॅमेज जाल्लेली आसा अशें सांगलें. आनी ती बरी करच्या साठी पांयाची नस काडून तिसर माने कडेन लावची लागतली आनी ताका लागून हें ऑपरेशन खूब क्रिटिकल आसा आनी खूब सायड इफेक्ट आसात आनी ताचे साठी ताका पॅरलिसूय जावची शक्यता आसा म्हणून सांगलें. तेन्ना हांव खूब भियेली आनी रात दीस रडटाली. आनी हे भाशेन आसतना म्हाका प्रकाश ब्रदरीक हांवें म्हाजो प्रॉब्लम बरोवन धाडलो आनी ब्रदरीन रोखडीच म्हाका देवाची उतरां धाडली आनी ती रात आनी दीस हांव म्हणत रावताली. आनी हे भाशेन डिसेंबराचे 6 तारखेक म्हज्या पुताचें ऑपरेशन जालें आनी
कांयच प्रॉब्लम जायनासतना म्हजो पुताचें ऑपरेशन बरे भाशेन जालें आनी बरे भाशेन जालें म्हणून हांव खुशाल आसा. म्हज्या देवाक हांव वाखाणटा आनी दिनवासतां आनी एका तासा भितर तो सैरणार येयलो. देखून हांव म्हज्या देवाची वाखाणी करता, म्हज्या देवाक वयर उबारता, वयर आनी वयर उबारता आनी प्रकाश ब्रदरीक आनी ताच्या टिमीक थँक्यू म्हणटा. थँक्यू लॉर्ड जिजस. आमेन. हांव कोडयाळतावन उलयतां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक अपेक्षिता. मस्तू तेंपा पयलें म्हाका पेंगटान सडन दूख उठिल्ली, कठीण दूख ती. ते दळा हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाचें उतर धाडलें. कीर्तन 121 मागीर जेरेमिया 33 ಅಂತ 3 तें हांव सगळो दीस रिपीट करनीत आसलीं. देवान म्हाका आपड न्हू गूण केल्ल्या खातीर देवाक काळजान हांव अर्गां दितां. आनी म्हाका प्रकाश ब्रदर आनी ताच्या ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां जेजू, होगळा जेजू, स्तुती जेजू. आनी मस्त म्हाका देवान म्हाका विघ्नां आडवारांतल्यान निवारलां. ताच्या मागीर परतें हांव ह्या फावटी बाथरुमान निसरून पडिल्लीं. तातूंय म्हाका देवान राखून दिलां. त्या खातीर देवाक हांव काळजान अर्गां दितां. अर्गां जेजू, होगळा जेजू, महिमान जेजू. हालेलुया. म्हजें नांव मार्गरेट. हांव मंगळूरतान उलयतां. पयलें म्हज्या दुनिया देवाक हांव अर्गां दितां. ताणें आमच्या जिवितांत केल्या इतल्या व्हडल्या उपकाराक हांव ताका अर्गां दितां. हांव म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेतां. ताका 4 मिनटां काम नासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका व्हड उपकार दिले. ते आमी सदांच रिपीट करतलीं हांव. ताका आतां बरें काम मेळ्ळां. देवाक जावं अर्गां, होगळाप आनी स्तुती. आमचे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक आनी देव बरें करूं म्हणटा. I am Tony from Kuwait. My father had a big lump on his shoulder. We were extremely concerned and worried as he is old and diabetic. Doctors looked at the lump and said that they need him to get operated, but they are unsure of what it might be. We got even more concerned and sent a prayer petition to Brother Prakash, Divine Mercy group. He told us to read Exodus 14:14. The Lord will fight for you. You need only to be still. We kept reading this daily, many times a day. The biopsy report came in 10 days, and they were negative, and he is recovering well at home. We thank the Almighty for this mighty miracle. Praise you, Jesus. All glory and honor to you, O Lord. We thank Brother Prakash and team for praying for us, for sharing God's words, and for drawing us closer to Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus.